पणसाची भाजी खावपाक या. बरे फणस एक ल्हानसो हाडलो, फोडलो, लीप केलो, उदकान गरे घालून दवरले. मागीर सासवा तेल खोबरें आनी जिते मिरसांगो हिंग सगळे काढले. ते फोडणीक घातले. कितें कितें तेल घालतकूच सासवा घालतकूच हिंग घालतकूच मिरसांगो फोडणीक घालतकूच ते उदकान दवरलेले कुकरान काडून एक दोन शिटयो काडले. म्हणसाच्या कुकरान शिजयले ते भिकणां आनी ते घरे आनी मागीर तेतून घातले मीठ, इल्लो हळदीचो पिठो चिमटी भर आनी साकरीचो इल्लोसो. सोय घातली वयल्यान, सोय खूब घातली आनी भिकणां आनी ते घरे एक दोन शिटयो काडल्यो कुकरान. बेगीन शिजली आनी हेवटेन कायल दवरून फोडणां घातली. इल्लो हळदीचो, इल्लो साकरीचो, इल्लो मिठाचो. कशी दिसली तुमकां पणसाची भाजी? वताक सुकयता म्हटल्यार वत आसा थंय थंय तांकां सारचें पडटा, अशें घालचें पडटा. चला खावपाक या कोणी लागीं आसा जाल्यार. कितें